घेऊन कुर्सचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या बरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्రైజ్ ది లార్డ్. म्हज्या मगच्चनो आशिर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपे असो देश तुमचो जमन आसा. उता सकाळीच्या वेळा म्हणटा गे मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23. जेजून ताका म्हळें साध्य जाल्यार सत म्हणटल्याक सर्व सांगते साध्य. साध्य जाल्यार सत म्हणटल्याक सर्व सांगते साध्य. भुरग्याचो बापय दुकां गळोन म्हणालो लोगी सत म्हणटा धन्या. सत म्हणटा पळया उतार म्हणटा की 24. तितल्यार भुरग्याचो बापय दुकां गळोन व्हडल्यान म्हणालो सत म्हणटा धन्या. म्हजो अविस्वास पयस करूंक तुका तुंच म्हाका आदार. आज म्हजो अविस्वास पयस करूंक तुंच म्हाका आदार. आमचो विस्वास आज आमी अविस्वासान बुडल्या म्हणजे देव करता गी ना गी म्हणलो दुबाव गी. लोक 137 म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणलें की तेंच ना ह्या संवसारांत. जराम्या 32:27 आमचे जिबेर तसे उता हांवच सर्वेस पावर सगळ्या मनशाक असो देव म्हाका असाध्य म्हणलें की तेंच ना की तेंच ना. म्हज्या मगाच्यान आज ब्रेस्तोरस दीस आमी आराम करता आसतना ह्या सकाळच्या वेळार जेजू म्हणटा की जर तूं सत मानताय सत म्हणटल्यांक सर्व संगती साध्य जावन आसा. जेजू मार्ताक आनी मोरयेक म्हणटा की जर आज तूं सत मानताय देवाची महिमा तूं पळोवंक शकतले. देवाची महिमा देवाची महिमा. म्हज्या मगाचे न्हू 15 दिसां पयले घडली घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. सुमार 3 म्हयने जावन कंटिन्यू एक भाव मागणें आयकून आसलो आनी ताच्या खांकेर एक गांठ आसली भितर आनी फोल्ड करूंक जायनासलें दूख आसली आनी ती गांठ अशी ताका सतयताली की डॉक्टराक दाखयल्या वेळार डॉक्टर कित्याक म्हणल्यार आमी बायोप्सिकान पळया कित्याक म्हणल्यार म्हाका डावट जावन आसा आनी ताका भिरांत दिसली. ह्या दिसांनी इल्ले गांठ उदी जाल्यार तशें भे आमकां इल्लें आनी कितें जाल्यार भे आमकां कोणाकी कॅन्सर जाल्यार आमकां भे. बरो भुरगो म्हणटालो
आवय घेवन आयिल्ली लास्ट कन्वेन्शन भुरगो भिरांत टेंशन अशें कितें जालें ब्रदर तो भायर वयताना भियेता कॅन्सर म्हूण आनी कितें भियेता सर कित्याक म्हळ्यार ताच्याच इस्काला भुरग्याक कॅन्सर जालें ताका हाका बे पण आज भिरांत कशी आमच्या जिवितांत रास करता आसा विंगड रितीन आमी आज भिरांतेन बुडल्या ह्या भावान खांकेंत एक गांठ आसता वेळार ताणें डॉक्टरा कडेन गेलो आनी डॉक्टरान म्हणलें की बायप्सी करून पळया कितें म्हणी डावट आसतलें कित्याक गांठ आसा म्हणल्यार त्या क्षण आमकां इल्लो दुबाव आसा ताणें चॅकिंगाक दुसऱ्या दीस परतून आपयलें आनी त्या दिसा आराधनांत मागूंक सुरू केलें सोम्या हांव सत मानता तुज्यान हें करूंक जाता दुसरे डॉक्टर वचूना परतून मागूंक सुरू केलें परत 3 म्हयने कंटिन्यू ह्या भावान मागूंक सुरू केलें सोम्या तुका साध्य म्हणलें कांयच ना लाजरसाचो जीव केलो वयर जाल्यार आज तस्सो धनी तस्सो मी तूं जावन आसाय तुका ह्या म्हज्या कुडींतली गांठ पयस करूंक असाध्य म्हणलें ना सत म्हणटल्यांक सर्व संगती साध्य म्हज्या मगाच्या हर एक दिसा ह्या गांठीचेर हात दवरून 3 ते 4 आराधनांत विश्वासान मागता आसतना ही गांठ व्हडली गांठ मऊ जावंक सुरू जाली दीस वेता आतां एकदम लेवल जावन उदका बरी ती गांठ परतून डॉक्टराकडे गेलो तो 15 दिसा उपरांत डॉक्टरान म्हणलें की तेणें डॉक्टर आतां कितें करचें डॉक्टर म्हणून ना कांय ना उदक तें कांय करची गरज ना हालेलुया त्या खातीर उतार म्हणटा की सत म्हणटल्यांक सर्व संगती साध्य एक दोळे जांपे आमचे हात आमचे उक्ते दवरया तर जेजू आराधन करया त्या सुम्याक स्तुती करया ह्या ब्रेस्तराचो दीस जावं दी आमी सत मनच्या खातीर सुम्याचे अद्भुत अजापाचे सुम्याच्या त्या काकुतीचेर आमी सत मानूंक जाय ताच्या पदवेचेर आमी सत मानूंक जाय आमी सोडवणेची पर्जा जावन आसा आमी सुटका जोड घेतली भुरगीं जावन आसा देवसराच्या बुलावण्याक भिरांत एक वळख जावची न्ही आज सत मानून कितेंय तूं मागशी देव तुका दितालो सत मानता जाल्यार आज वर्ती अद्भुत अजापां तूं पळोवंक शकते साध्य जाल्यार सत म्हणटल्यांक सर्व संगती साध्य जावन आसा ते सोम्य आराधन करया त्या दिनवास या त्या वाकडून म्हणया वेळार सगळें सांगता म्हणया वेळार हालेलुया We worship you, Lord. आराधन महिमा स्तुती वाकणी होगळो स्ताव जेजू थंयसर आमचो आसरो आनी भरवसो जावन आसा तुमच्या मोदीक समाधान जावं फुरो तकले तुजी जिवी सुमेची त्या समर्पण दी तुजी दुखेस आनी कणवाळ्याची काळीज त्या सुम्याक दिया वेळार तुजी अस्कत मत जेजूक दिया वेळार तुझे उण्यापण हिरालाय जेजूक दिया वेळार हालेलुया हालेलुया सगळे सांगता मेळाव हालेलुया सकाळच्या वेळार सुम्याक आमी आराधन करया वाकण या दिनवासियां तशी वर्ते सगळ्यात आमचे वळण द्या वळा आयसो दीस नंदन जावं दी बेसमनी करपेन पदव्यान बरलो आमचो दीस जावं दी जेजू म्हज्या सडवंदरा जेजू म्हज्या सडवंदरा जेजू म्हज्या जेजू म्हज्या जीव दातारा जेजू म्हज्या जीव दातारा जेजू म्हज्या जीव दातारा जीव दातारा हालेलुया आराधना तुका महिमा तुका वाकण
तुका स्तुती तुका जेजू वगळसिता वंदिता जेजू आयसो दीस आज तुका समर्पिता सत्मानान मागो परमेश्वर मागो भावार्थान मागो आज कृपा बोंडला पळय सगळं पळय जेजू सगळं कोडू चिंता कोडू घडिता मग सुटकाला पळय जेजू आशीर्वाद आमचे जीवित वळवू दे व सगळं दीस तुमचो नंदन कर बेसवानी बोर आशीर्वादानी बोर तुझ्या कृपेन भर म्हणून तुझ्याले परतून आणि परतून मागता जेजू हालेलुया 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 worship you Lord आराधन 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 हालेलुया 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 येशुवे जेजू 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 तुझ्या दैवी सत्रा तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां बोर तुझ्या ज्ञानान आमकां बोर तुझ्या दैवी कृपेन आमकां बोर सगळं बंद काढतो अडकळ येरारायतो बेजारा सुटकाला बोय आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो आशीर्वादांनी भरलो बेसवानी भरलो दुबाव हिराराय अडकळ्यो सगळं कष्ट अनवरतावन पिडेतान मारेकार सकतेतावन हिरारायता मग सुटकाला बोय जेजू तुझ्या स्पिरिटान आमकां बोर तुझ्या पदव्यान आमकां बोर तुझ्या कृपेन आमकां बोर अभिषेक कर आशीर्वादीत कर जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर तुझ्या उतार जिवे आनी क्रियात्मक संस्था त्या तुझ्या उतरान आमकां सुटका सडवण पाचवी आशीर्वाद लाभो द्या वळा हालेलुया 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 आराधन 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 तुका जेजू महिमा तुका वाकण तुका जेजू हालेलुया आराधन महिमा तुका जेजू तुका स्तुती तुका वाकणटाव तुका होगळसिताव या सकाळच्या वेळा तुका आमी दिनवासताव जेजू तुझ्या उतार जिवे आनी क्रियात्मक संवन आसा तुझ्या दैवी शक्तीन तूं आमकां बोर तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू तुझ्या उतरान आमकां जिवंक शिकय जेजू आज तुझ्या उतरान आमकां जिवंक शिकय ते उतार आसा आमच्या काळजान धैर्य बळ खटायला मोदी सगळं संकटांत आमकां सुटकला मोदी वेळा प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान ह्या एका भयणीची टेस्टमनी तुमी आयकया तिचे दू ही टेस्टमनी दिवन आसा कशें डॉक्टर चिकमंगळूर थावन ह्या भयणीचें घर जावन आसा डॉक्टरान म्हणलें की होप सोडलो हार्ट अटॅक आवय कळोवंक नातलें आनी जेन्ना बँगलोर हॉस्पिटलांत वता आसतना सगळ्या कुटुंबादारांनी पॅटिशन घालें मात्र न्ही बायबल आंबुलन्सार घेवन कंटिन्यू तांणी वाचूंक सुरू केलें इवन तांच्या गाडयेर आंबुलन्स गाडी त्या गाडयेर कंटिन्यू बायबल वाचूंक सुरू केलें देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक देवाचें उतर सगत आसा सत म्हणटल्यांक सत सांगते साध्य जावन आसा म्हज्या मोगाचेर वचून पावता आसतना हॉस्पिटलान बऱ्यांत हॉस्पिटलान गेली डॉक्टर म्हणालो की कांयच प्रॉब्लम्स आसा नथींग प्रॉब्लम्स हे दू आज बापूर टेस्टमनी दिवन आसा आयकया आनी सोम्याक आज आमी अर्घा दिवया कित्याक सेम सोमी सेम सडवंदा सेम आमचो देव काकुदा देव दयाळ देव आम्हा सर्वांचे ताची काकुची दिश्ट आमच्या तो लायता त्या सोमी अर्घा दिवया आनी वाकणया ही टेस्टमनी आमी आयकुया वळा Praise the Lord. I'm Shonika from Chikamagaluru. I'm here to give testimony of my mother. She was suffering from heart pricking, so she underwent an ECG test. In report, there was huge variation. Then she was soon taken to Shivamogga. So I requested Brother Prakash to give the word of God. They gave us the word of God. My family members and me kept on repeating it. Next day, when she was taken to angiogram, there was no blockages. I thank God for making such a miracle in my mother's life. I thank Brother Prakash and his team for praying for my mother. Sorry for giving the testimony late. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. म्हजें नांव रेना हांव मंगळूरतान उलयतां म्हज्या 6 वर्साच्या भुरग्याक मस्त ताप येतलो ताप 104 डिग्री आसलो
तापाचे वखात दिल्यार माथ्याक लुगार दवरल्यार ताप देवानातलो हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा पिटिशन धाडलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 33:6 दिले. हे वर्ड ऑफ गॉड हांवें दिमी घालून रिपीट केले आनी भुरग्यां पासत मागोवंक सुरू केले आनी देवाक अर्घां दिवंक सुरू केली. भुरग्याचो ताप 2 घंट्या उपरांत कंप्लीट देवलो आनी भुरगे नॉर्मल जाले. देखून हांव धन्या देवाक काळजांतान अर्घां दिता. अर्घां तुका आसम्यान जेजू, ओगलाप तुका आसम्यान जेजू, महिमा तुका आसम्यान जेजू. डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां तांचेर मागता. 5 भासोनी ह्या सकाळच्या वेळा आमी जाण एकले सांगात म्हणून वाचया. लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. दैस सांडल्यान सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीर बुडलेल्यांक तो निवारता. साम चॅप्टर 146 वर्स 8. सर्वेस्पर कुरड्यांचे तळे उगडता, भागोवन गेल्ल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 3 वर्स 22. तांकां भियानाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमच्या पासून झुजतलो. सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमच्या पासून झुजतलो. परत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव मेंगलोरतावन उलयतां. पयल्यान पयलें धन्या देवाक हांव अर्घां दिता ताणें केल्ल्या सर उपकारांक. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयले टेस्टमनी म्हज्या दुवेचे वॉटर आयडी भायर पडले, मेळूंक नातले. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्या उपरांत वॉटर आयडी मेळ्ळें. दुसरे टेस्टमनी म्हजे पांयांचे गांठयो मस्त दूख आसले. हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्ल्या वेळार गांठये दूख संपूर्ण गूण जाले. त्या देखून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दिता. अर्घां तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं आनी भरपूर आशिर्वादान तांकां बरो म्हूण मागता. हांव मायकल कुएडसोन म्हजी साक्ष दितां. जानेवारीच्या 4 तारखेर म्हाका लोवर मोलार दांतांत आनी रायट सायड तकली खूब दुखताली, सोंसूकूच जायना आसलें. हॉस्पिटलाक वचोंक म्हूण आसतना टायम मेळनासल्यान वचोंकूच ना. सांजेर सुमार 7 वरार ब्रदर प्रकाशाचें चिक्कमंगळूरू 4 तारखेर जाल्लें युकरिस्तीक एडोरेशन मागणें यूट्यूबार पळयतालो. म्हजी नदर सक्रामेंतांत आसल्या उंड्याचेरूच आसली आनी हांव मागतालो जेजू म्हजी दूख उणें कर म्हूण. त्याच वेळार जेजूचें तोंड म्हाका त्या उंड्यान दिसलें आनी हांवें जेजूक सांगलें, जेजू म्हजी दांतांची पिडा गूण कर म्हूण. त्याच वेळार सगळी दूख म्हजी नंत जाली आनी हांव कंप्लीट बरो जालो. त्या वेळार म्हाका खूब बरें दिसलें आनी आज पासून ती दूख आनीक परतून येवंकूच ना. अर्घां तुका सोमिया, महिमा तुका सोमिया. तशेंच आमचे खातीर रात दीस मागतल्या आनी आमकां जेजू लागीं मागणें करून मागोवंक शिकयल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या ग्रुपाक देवाचें दराळ आशिर्वाद मागता. पळय म्हज्या मोगाचें देवाची उतरां आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 34 वर्स 10 आमकां म्हणटा, ग्रेस्त दुबळे जातात आनी भुकेतात पूण सर्वेस्परा सोदतल्यांक कांयच उणें ना. आज सर्वेस्परा सोदतल्यांक कांयच उणें आसचें. त्या खातीर म्हणटा की परतून पुटी साम चॅप्टर 31 वर्स 21 म्हणटा, ताचे तें आमचें काळें संतोसता, ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. कित्याक ताचे थंय आमचें काळें संतोसता, ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. परतून 22 म्हणटा की तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवोसो. हर एक दिसा त्या सोम्याचेर आमचो भरवोसो दवरया. हर एक दिसा त्या खातीर परतून साम 34 वर्स 8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. कित्याक तुजेरच आमचो भरवोसो दवरता. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. आज ताचे विस्वासी मोगाचेर आमी पातयेवया, ताचे काकुतीचेर आज आमी पातयेवया, ताचे दैवी सक्तेचेर आज आमी पातयेवया. तो करतालोच केल्ल्या शिवाय
तो रावचो ना, कित्याक तो करतलोच, केल्ल्या शिवाय तो रावचो ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पण आयसाय चॅप्टर 42 वर्स 16 पळा. आयसाय चॅप्टर 42 वर्स 16 आमकां भोव आपुरब्यान म्हणटा की हांव कुरड्यांक अपरिचीत रस्त्यार चलयतलो, तांकां वळखना त्या मार्गार वाट दाखयतलो, तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो आनी वांकडे तिंकडे वाटो नीट करतलो. हे हांव करतलो, केल्ल्या शिवाय हांव रावचोच ना. हांव करतलोच. आमचो भावार्थ सुम्या ते घट दवरया. करतलोच तो, केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. ह्या भुरग्यान टेस्टिमनी दिली आपल्या आवयची. त्या कुटुंबादारा म्हाका ती चिकमंगळूर मेळ्ळी ते कुटाम. तांचो भावार्थ ती म्हणटात की ब्रदर, आमी सदांच देवाच्या उतरां बळवंत जाल्या, देवाच्या उतरांत आमी घट जाल्या. त्या दीस देवान ह्या भयणीच्या जिवीत केल्ले अद्भुतां पळोवन ताची भयणीचो घोव सगळी फॅमिली आज देवाच्या उतराच्या गोडसाण्यान ती मुखार वेते आसा. देवाच्या उतराची गोडसाण आमची जिबे सदांच आसूंक जाय. ते रोमन चॅप्टर 10 वर्स 9 हर एक आमकां म्हणटा की जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उसारशी जाल्यार एकडे वाचया आमी. जेजूस तुमी म्हण, जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं तुज्या वंटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत सत मानूंक जाय. जेजूस सोमी तो सोडवंदा अनवरतावन विघ्नातावन इरातावन बेजारातावन कॅन्सरातावन मारेकार पिडेतावन आमकां तूं सुटका आनी सडवण लाभयतलो म्हणून तूं सत मानशी जाल्यार जेजूस आज तुका सोडयता म्हणून तूं सत मानशी जाल्यार जेजूस तूं सुटका लाभयता म्हणून सत मानशी जाल्यार जेजूस तूं निवारता म्हणून तूं सत मानशी जाल्यार खंडीत जावन ताची सकत तूं अनुभव करताय. थोड्या फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो भावार्थ हालता वैगी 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 ना. त्या खातीर देवाची उतर वाचसा. एक पटी न्ही 5 पटी 10 पटी वाचचें आमी. देवाचें उतर वाचया. वाचता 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 आमचो भावार्थ घट जाते रावता. हांगा म्हणटा पळया हांव तें करतलो, केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. आमचो देव करतलो जावन आसा. सांगून फटयत आसतो देव न्हय. आमी ताच्या सांगात रावना. आमी चुकता. देव आपल्या उतरां चुकाना. देवान म्हणलें इस्रायल परचेर बोब मारता आसतना इजिप्ट गांवांत हांव तुमकां सोडयता. हांव तुमकां दूद आनी मोवाळचे तो प्रदेशांत भितर सरयता. आज तुमी उलो मारता Psalm 130 verse 1 and 2 तुमी उलो मारता देव म्हणटा हांव तुका बचाव करता. हांव तुका सोडचो ना. हांव तुका सांडचो ना. ही देवाची बासुनी. त्या खातीर आमी ताच्या मोगा लागीं एक जावया. एकडी आमचो भावार्थ घट करया. उरलें सगळें नेगेटीव जे कितें जाता जायना ते प्रचिंचे नाका. देव म्हजो करतालो जावन आसा. इस्रायल परचेक इजिप्टांतल्यान भायर हाडून त्या सुक्या धरणींतल्यान भितर सरन बासयल्ल्या गांवांत पावयले जाल्यार 40 वर्सां ताणें तेच्या परचे खाण जेवण उदक दिवन पसले वयसला. तो देव म्हाका तुका पोशिना गी, राखाने गी, सांबाळिना गी, अनवरातो निवारणा गी, कश्टांतल्यान सुटका लाभयना गी, आमच्या दोळ्यांत ते दुखा तो पळयना गी. 100% तो पळयते आसा. भिया नाका. त्या खातीर कष्टामध्ये, अनवरामध्ये, दुखामध्ये, इराऱ्यामध्ये, बेजाऱ्यामध्ये ताका स्तुती करा. सोम्या सत म्हणटा तूं म्हज्या जिवितांत अद्भुतां करतो रे. हांव तुका आराधना करता. हांव तुका स्तुती करता. देवसराक दुबाव हांड घालूंक अवकाश जावचो ना. देवसराक आमकां सकयल घालन प्रत्येक तरान अडचणें सांबाळून दवरून आज खेळकुळा पळोवंक अवकाश जावचो ना. आमच्या भावार्थान आमी घट जावया. देवाच्या उतराचेर पातयेवन त्या उतरा पडून जिवया. एगडी आमचे दोळे धांपया. मोगाळा जेजू आज तुका आमी आर्गायता आसतना वाडय आम सर्वस्व आमचो भावार्थ सुम्या. तुवें ह्या भुरग्याच्या बापाय म्हणलें की सत मानता वय जाल्यार सत मानलेल्यांक सरसंगती साध्य जावन आसा. वय सुम्या तो बापाय भुरग्याचो सत मानी लागलो आनी भुरग्याक सुटका तुवें लाभयलें. आमी सत मानता सुम्या हे करूंक तुज्यान साध्य आसा आनी बापान सर पदवी तुज्या हातान दिला. वय सुम्या
आमच्या पातकांतून आमकां तुवें सोडयलाय, एक नवें जिवीत आमकां तुवें प्राप्त केलाय, वायटांतून तुवें आमकां निवारलाय. म्हज्या जेजू, म्हज्या राया, म्हज्या धन्या, आमची काकूत कर, आमचे दायद घे. आयसीयूंत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाची तणीर असल्या, कॅन्सरान वळवळतल्या, लास्ट किमो खातीर आज तडपडतल्या, आज तांचे जीव कूड सगळी कांगाल जावन सोलो की जायना, आज एक इरारे भोगच्या हर एक भाव भयणाक आमी तुज्या मुखार उबारता. ताका समाधान लापय जेजू. तांची कुटुंबां दरा तुका बोब मारता आसा जेजू, आज तांची दायद घे. कितले पयशे फसलात, रिणार आसात, काम नासतना आसा, कावजिणी भिरांत, कुटुंबामध्ये असमाधान, हिरारे अडकळ्यो, आज मोतीक समाधान आसतना कांगाल जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट घाल जेजू. सुम्या तांच्या मोतीक समाधान लाभय, वायटाचो निवार, अस्कत सुटका लाभय. आयसो दीस तांचो तुज्या मोगान बरलो जावं दी, तुज्या कृपेन बरलो जावं दी, आशिर्वादाचो दीस तांचो फावो जावं दी म्हणून तुज्याच नांवान आमी मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो विशेष मांडावळ आजच ओपन आउटरीच आमचे सांजेर 6:30 7 सवाय 9 ओपन ग्राउंडाचेर इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स आराधना आसतले. हांव फादर नॉयल, फादर सेबेस्टियन आनी आमी सगळे पंगड आसतलो माग्या आनी सुमेची सकत अनबोकरे कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. फाल्यां आनी परवा 2 दीस मुल्की ओपन आउटरीच शुक्रार आनी शेनवारा म्हयन्याचो वर्साचो पयलो म्हयनो रावोंक वेवस्था आसा. रावल्यांकी राती मागण्या आसास 9 to 5 राती मागण्या आसा. परतुनी दुसऱ्या शेनवार दनपारा विशेष ते भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक एटलिस्ट सकाळी कॉलेज आसा जाल्यार दनपारा उपरांत म्हण येया. 3 to 5 भुरग्यांक विशेष आराधन, तरणाट्यांक भुरग्यांक जण एकल्यांक दोनी दीस आराधन आसा. पेकोणीच्या मागण्या आसा, विशेष भलायके खातीर मागण्या आसा. हे सगळ्या कश्टांतून अनवरांतून इरारेतून जेजू तुमकां सुटका लाबंदी. म्हयन्याचे वर्साचो पयले 2 दीस म्हयन्यांत आमी जेजूक दिव्या शुक्रार आनी शेनवार एकामेकाक सांगा, जण एकली त्या सुवातेर हजर जावन सांगाता मेळून देवाक उलो मारया आनी ताची दैवी सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो आयतार दीस 15 तारीख इन्फंट जिजस चर्च जोगेश्वरी इश्ट सांजेर 5 to 5:30 अर्गा वाकाणी, 5:30 to 6:30 कोंकणी मिसाचें बलिदान, 6:30 to 8:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन भुरग्यांक, तरणाट्यांक, पिडेस्तांक, हर एक गरजेवंता खातीर म्हज्या मोगाचेनो हर एक कडेन भुरग्यां टेंशन आसा, पिडेन आसा, हर एक आसा त्या आराधना भुरग्यांक घेवन येया. ह्या वर्सा विशेष ते भुरग्यांक आनी तरणाट्या खातीर आमी माग्या आनी हर एक गरजेवंताची गरजो तसो जेजू पूर्ण करूं दी, ताची काकूत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी जणिकले आयकुया. My name is Brian De Silva. I currently reside at Ghatkopar. This testimony is about my back pain, which has been completely healed. I had a lower back pain near the monkey bone right hand side. It used to cause me a lot of pain while sitting down and bending down. I was not able to sit for a long time. By attending the first Thursday prayer service of 2023, I was completely healed during the adoration by the Lord's blessing. Praise the Lord. Thank you, Jesus, for your mighty blessing and healing on me. Thank you, Brother Prakash and the team for the prayer services. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव अनिल. हांव बोंबयतावन उलयतां. म्हाका गेल्या त्या 3 म्हयन्यांनी कामा कडेन फिटनेस सर्टिफिकेट मेळोन नासली. म्हजें हिमोग्लोबीन लो आहलें, शुगर हाय आहली. त्या देखून म्हाका फिट सर्टिफिकेट दिवना. म्हाका कामांत रेस्ट दिल्लो म्हाका. आनी हांव हिमोग्लोबीन वाडोवच्या खातीर वखदां केलीं. वखदां करतना इन्वेस्टिगेशन करच्या वेळार डॉक्टराक म्हज्या सोनोग्राफींत म्हज्या प्रोस्टेटांत कांय प्रॉब्लेम आसा म्हण दिसलें. तशें MRI काडली. MRI काडटना तातूंय सस्पेक्टेड प्रोस्टेट कॅन्सर म्हणून दाखयलें. पूण देवाक अर्गां हर एकल्यांनी म्हजे पासून मागलें. स्पेशली हांव अर्गां दितां ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी डिवायन मर्सी टिमाक. तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ल्या हर एका पाद्रींक माद्रींक आनी म्हज्या भावा भयणींक अर्गां दितां. आनी सुम्या जेजूक सर्वांत पयलें अर्गां दितां. कित्याक म्हळ्यार टाटा हॉस्पिटलांत आमी रिपोर्ट्स दाखयल्ले. टाटा हॉस्पिटलांत म्हणालें
आमकां कांय सस्पिशियस दिसना देखून मागीर आमी एका म्हयन्या उपरांत किंवा 1.5 म्हयन्या उपरांत एक MRI काडून पळया आनी तशें म्हजे उरलेले रिपोर्ट्स पुरा बरे आसात. उरलेले रिपोर्ट्स बरे आयल्याक हांव सोम्या जेजूक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. आनी म्हाका परतून फाल्यां तावन कामाक आपयलां त्या देखून अनेक अर्गां सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. देवान म्हज्या जिणेंत गेल्ल्या बेसावांक अर्गां दिवन ताणें केल्ल्या आजापाची साक्स दिवंक अपेक्षिता. पयली साक्स, म्हाका पाड दूख उठिल्ली आनी दिंबी घालूंक बसूंक मस्तकस जातले. ते जाल्यार डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी दिल्लें देवाचें उतर साम 86:5 आनी साम 50:15 वाचलें. इल्ल्या वेळानच म्हाका मस्त बरेपण लाभलें आनी थोड्याच दिसांनी म्हजी पाड दूख कंप्लीट रावली. दुसरी साक्स, म्हाका सुमार 2.5 म्हयन्यांतावन कोंकली आशिल्ली. डाक्टराचें वखद केल्यारय बरें जावंक नातली. ते जाल्यार डिवायन मर्सी ग्रुपाक विनंती केली. म्हाका मेळिल्लें देवाचें उतर जेरेमाया 33:6 वाचूंक सुरू केलें. खंयच्याय जायनातलें बरेपण देवाच्या उतरांत जालें. म्हजी कोंकली संपूर्ण तरान रावली. तिसरी साक्स, म्हज्या मम्मी पप्पाच्या आनी भावाच्या पयना खातीर दनपराच्या मागण्या वेळार मागतली आनी साम 121, जोब 42:12, जोशुआ 1:9, लूक 1:37 सदांच मागतली. तांचें पयन बऱ्यान जालें. ह्या सर उपकारांक आनी देवान केल्ल्या सर वर्त्या उपकारांक हांव अर्गां दितां. मात्र न्हय, आमच्या कश्टांत जावं ते कितलेय ल्हान तरी आमच्या विनंतीक आमकां बेगीनच जाप दिवन देवाचें उतर दिवन धैर्यभरच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक अर्गां पाठयता. प्रेज द लॉर्ड. देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवन ताका साक्स दिवंक अपेक्षिता. थोड्या दिसांतावन म्हजो बावलो दुखतालो आनी इल्ली सूज आसल्या बरी आसली. बिकरनाकट्टे आसा केल्ल्या दनपराच्या पयल्या दिसाच्या YouTube लायव्ह वेळार हांवें दिंबयेर पडोवन मागलें. ब्रदरान सांगलें की कोणाकी शोल्डर पेन आसा जाल्यार हात वयर करून मागा म्हणून. दुसऱ्या दिसा हांव डॉक्टरा कडेन गेल्लीं पूण डॉक्टरान चेक करून कितेंच प्रॉब्लेम ना म्हूण सांगलें आनी म्हजें रुटीन चेकअपय बऱ्यान जालें. ह्या व्हडल्या उपकाराक हांव कालसतावन धन्य देवाक दीन वाचतां. थोड्या म्हयन्या पयलें आमी गांवाक गेल्ल्या. सबार कामां मतीन चिंतून आसल्यां. दनपराच्या मागण्यांत ती सर कामां सर्वेस्पराच्या हातांत उपसून दिलीं. थोड्या दिसांक गेल्यारय आमची सर कामां बऱ्यान जाल्ल्याक धन्य देवाक अर्गां पाठयता. म्हज्या पांयाच्या दुखीक हांवें मागूंक डिवायन मर्सी ग्रुपाक विनंती केली. म्हाका मेळिल्लें देवाचें उतर साम 86:5 आनी साम 50:15 हांव मागतलीं. आतां म्हजी पांयाची दूख बरी जाल्या. थोड्या दिसां पयलें आमचो बाब बरो नासतना हॉस्पिटलाक एडमीट जाल्लो. आतां तो बरो आसा आनी ताका घरा हाडला. ह्या सर उपकारांक तशेंच जिणेंत केल्ल्या सर ल्हान व्हड उपकारांक हांव धन्य देवाक अर्गां आनी होगला पाठयतां. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमकां तुमचो मागण्याचो आदार आनी रोस दिल्ल्याक थँक्स म्हणटां. तुमच्या कळमीत नातलेल्या वावराक